सर्वेस्पराच्या उतराक आमचो जाबाब, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हाका पळयतात तितली म्हज्यो मस्कऱ्यो कोत्तात, म्हजी खेबाडां कोत्तात, म्हाका केंडून तोकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयेवन आसलो तर ताणें ताका निवारचो. सर्वेस्पोर ताचो इश्ट जाल्यार ताणें ताका सोडोवचो. जाबाब, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? कितलींशीं सुणीं म्हज्या भोंवतणी, निश्ठूर मनशाचे पेंडे म्हाका दाट घालतात, म्हजे हात पांय ती विणटात, सगळीं म्हजीं खांदां म्हाका मेजूंक मेळटात. जाबाब, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हजीं आंगावलीं आपणा भितर वाडटात आनी म्हजे आंगळे कोणाक पडचे ताचेर फांसो उडयतात. तुमी तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडूं नाका. तूं म्हजें बळ बेगोबेग म्हाका पाव. जाबाब, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हज्या भाव भयणी मदें तुजें नांव पोरगोट कोत्तलो. ताची जमात भरता तेन्ना सोबेमाजार तुका वाखाणटलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो ताची स्तुती करात. जाकोबाच्या समेस भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायलाच्या भुरग्यानो ताचें वंदन करात. जाबाब, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय?